Well, today is the 6th November and we had been to Menezes Braganza Hall that is in Panjim since आयज 10 वर्सां जाली. बाब आमचो फादर बिस्मार्क सोपोन सो आयज एक सोबा घडून हाडिल्ली वेर पद्माश्री आमचे अवॉर्डी जीबाई नॉर्मा आल्वारीस हेर तशेंच आनी दुसरे हेर मानेस्त आशिल्ले उलोवपाक आनी ते फंक्शन जाता म्हणल्यार 8:30 टायम जालो 8:30 जाली. सो आय केम टू GMC टू मीट एडवर्क पेरेर ताजे फॅमिली कडेन आनी डॉक्टर्सा कडेन उलोवपाक येयल्लें. सो ऑलमोस्ट 8:30 जाल्ली आसा. आय मेट डॉक्टर साहिल लोटलीकर एंड आय आस्क्ड डॉक्टर साहिल लोटलीकर लायक वॉट इज द लेटस्ट कितें चल्लां दोतोर. ही टोल्ड मी प्रतिमा मॉर्निंग आमी एडवर्क बाबाची CT स्कॅन केल्लो आसा, तकलेचो CT स्कॅन केल्लो आसा एंड वी आर वेटिंग फॉर द रिपोर्ट्स टुमॉरो. नाव डॉक्टर साहिल लोटलीकर इज सपोज टू बी द तो आमचो क्रिटिकल पेशंट्स इन ICU आसता पळय तांचो दोतोर, तांकां हें करपाचो. सो ताणें म्हाका फिडबॅक दिला की सकाळीं ताजें हें केलां खंय कितें तें तुजें CT स्कॅन केला आनी रिपोर्ट फाल्यां येतलो. सो वील कम टू नो. एंड सेकंडली खंय आयज ताजो वेंटिलेटर आसता पळय तो 10 दीस जाले ताका वेंटिलेटराचेर दवरिल्लो. कोणाक एडवर्गाक because of the oxygen levels going down. So he was given ventilator with the help of ventilator. But since it's 10 days, it seems it's advised not to put on a ventilator for more than 10 days. That's what he said, because they're narrowing up the pipe in jata म्हणून. So now it seems they have removed the ventilator and they have एक hole केला, insert केला wind pipe. So the बारीक pipe असता ते wind pipe खंय लायल्ली आसा आणि with the support of ventilator he's been given oxygen. See, I want to tell, I heard somebody telling me, calling me and saying, somebody came yesterday and they said like, doctors have told that taji recovery zata, slow zatli, ye zatli. Baba, when you all don't know, don't speak. You all have not even gone and seen him and you are not supposed to go also. But don't misguide karnaka. हांव दिवपाला खरे updates. कित्याक आमकां फाल्यां अशें नाका. We have full faith in the GMC doctors. We have faith in the nurses. We have been telling time and long. We are, but only one thing is that we are appealing that आता आवय मेडिली ताची जेवला बाय आत्ता मेळ्ळा आनी फियांसे तांकां उलयला, तांकां वयर धाडलाय आतां ICU कडेन भायल्यान आनी हांव भायर आयलां हांगा. सो वियोला आंटी देखून म्हाका सांगलां मातशें ते लोकांक सांग प्रतिमा दॅट पळय इन्फेक्शन जावपाक शकता, लोकांक धाडनाका आनी प्लीज वचून तांकां बेजार करनाका. दे आर ऑलरेडी इन स्ट्रेस, द फॅमिली इज ऑलरेडी इन स्ट्रेस. We have been following up from first day. I've been following up. Everyone is getting the news. Let him get all right. Let him come out of ICU. When is the patient in the ICU? When is the patient in the ICU? When he is critical. When he is critical, he is in the ICU. Otherwise, he would have been in ward. So तुम्ही कितें करपाचें, कितें म्हणपाचें करनाका. बी कितें जाता मागीर मिसगायड जाता. त्याच्या खातीर मागात. आतां ताका तो पायप घातिल्लो आहा विच इज विथ द सपोर्ट ऑफ वेंटिलेटर ताका होल करून पायप घातिल्लो आसा त्रास जाता म्हणून. आनी दुसरें म्हणटा तें आतां रिपोर्ट फाल्यां मेळपाचो आसा आमकां CT स्कॅन. वी आर ऑल प्रेइंग. म्हणजे इतलेंच आसा विनंती, तुम्ही एकूच काम करा, जावं हिंदू मुस्लीम केन्ना कांय सांगला तशें गोंयचो जावं गोंयचो आख्खे ग्लोब अरावंड द ग्लोब जावं जस्ट प्रे जेजू कडेन फक्त मागात दॅट आमचो एडवर्क बाब जाता तितलो बेगीन रिकवर जावन दी, बेगीन भायर येवन दी म्हणून. दी बरें करून.